गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. तर आज हा सॅटर्डे आफ्टरनून. आज मी हांव करूंक लागला क्रॅब करी. ओके, आणि त्याचे लागून हांव हिंगा मसालो भाजूंक लागला. हिंगा हांवें ऑलरेडी न्ही खोबरें भाजून काडला आणि हिंगा आतां भाजता दुसरी वस्तू लायक रेड चिली आणि जिंजर गार्लिक आणि हेजे उपरांत आनी थोडी वस्तू म्हाका भाजूंक जाय. तर फटाफट चला आतां मसालो भाजून काडटा हांव पयलीं. ते चिलीज आनी जिंजर गार्लिक पयलीं हांवें प्लेटीन काडला आणि आतां हांव हिंगा भाजता ये कोरिएंडर सीड्स, क्युमीन सीड्स आणि आमचे होल गरम मसाले कितें आहाय ते 3-4 न्ही ते घायलाय थोडे थोडे. आणि आतां मातशे रोस्ट कोत्ता एका. क्रॅब हांवें हिंगा न्ही उदकान भिजून दवरलेले. तर आतां तेका हांव साफ कोत्तले. पयलीं हांव मसालो न्ही कंप्लीट करून घेता. तर आतां हे सगळे न्ही हांवें भाजले आनी हिंगा प्लेटीन काडला. पूण म्हाका आनी 1-2 वस्तू भाजूंक जाय. हांव दाखयता कितें तें. आता हितून हांव कांदे हे भाजता. बेश्टे अशे सोते करून घेता. थोडेशे न्ही हांवें आमटाणूय घेयला. ओके, ही करी लीव्स आहा म्हाजे कडेन, पूण न्ही मातशी हे जाला सुकला. फ्रेश ना, फ्रेश आसल्यार आनी बरें जाता आसलेले. तर हे थोडे घालता आनी ऑनियन्सांचे बरोबर ते करी लिव्सूय मातशे अशे फ्राय करून घेता. ते आतां मसालो न्ही हांवें बरो भाजला. आतां एका वांटया झगड्यो चलता स्टिशांनी पलाची. म्हणजे तशेंच दोगांय एक बरोबर मेळ्ळेर न्ही मागीर चालू तेमचें फायटींग. आनी म्हाजो जीव खाताय मागीर. आतां म्हाका आपोवंक लायसी तेमी हें करूंक सॉर्ट आवट करूंक. आनी हांव वचना खायना. हांव हिंगा बिजी आहा न्ही म्हणून. चलय आतां न्ही हांव तुमकां दाखयता. हिंगा मसालो न्ही अर्दो घायला जारान आनी अर्दो हिंगाच दवरला. कित्याक जाणा तो चड जाला न्ही आनी एक बरोबर वांटूंक जायची ना म्हाका म्हणून. आनी आतां सई घालता हितून थोडीशी टर्मरीक आनी वांटता फटाफट. आता एक बॅच जाले गाईज. आता दुसरो बॅच घालता मसाल्याचो. मसाला बरो दिसता न्ही, कलर बरो येयला से मिरसांगेचो. आणि आता हितून घालता हांव ऑयल. तेल न्ही आता बरें गरम जाला. तर हांव हितून घालता हे एक हांवें व्हडले न्ही टोमॅटो चॉप केला गाईज. हांव ते घालता. टोमॅटो जाले न्ही हितून घालता हांव आमचो मसालो. ओडूंक लागला से. आता तेका बेगीन बेगीन हालयता. कॅमेराचेर बी पडटा से ओडून. आतां घालता हितून हे उदीक मसाल्याचे. हालून घेता. बरो वास येवंक लागला मसाल्याचो जाणा. कलरूय बरो येयला आज कोडीक म्हाजे चे. आनी बरो बॉयल येयले उपरांत तितून हांव घालतले आमचे क्रॅब चे. दीस आमी मार्केटान गेलेली फिश मार्केटान. तेन्ना आमी हे क्रॅब थिंगासान घेयलेले आनी पांच येयलेले. पांच म्हणल्यार कितल्यांचे दिलेले जाणा तेणें 25 पावंड. 25 पावंडान 5 म्हणल्यार एक हे क्रॅब 5 पावंडाचो पडलो गायज. अशें सांगपाचें. ओके, तर चले हांव चयता हेमी कितें करूंक लागलें ते माळ्यार. चय स्टिफन हिंगा वॅक्यूम करूंक लागला. हॅलो फ्रेंड्स. आज सॅटर्डे न्ही, आज लागला तो वॅक्युमांक. चले आतां वयता सकलान चयता आमची कोडी खंय पावला ती. न्ही बंद कोत्ता ना जाल्यार तो वॅक्यूम कोत्ता न्ही तुजो आवाज येवंक लागला चड. कोडी अजून बॉयल जावंक ना. आतां स्टार्ट जावंक लागला ते बॉयल जावपाची. ताका बॉयल जावंक दी म्हणटा. ते आतां कोडी न्ही बरी शिजूंक लागला. तर आतां हितून घालता हांव आमचे क्रॅब्स केक एक उकलून घालता. चे गाईज बरें दिसता न्ही क्रॅब्स. ओके, जायते दिसांनी खावंक लाय आतां आमी. तर चल घालया. गेलो पयली, हो गेलो दुसरो आनी खंय हा रे तो तिसरो. हां, हो गेलो तिसरो. सारकें मेजून घालता. 5 हांवें तुमकां दाखयता 5. हो मातसो धाकटो असो बारीक सारको जेवंक जाय दिसता बारीक उरलो. 4 आनी 5वो खंय हा चे. हेजे हांवें न्ही पांये मोडले बाय मिस्टेक जाणा बावडो. चल घालता एका. आनी हे सगळे पांये बिये घालून सोडटा एकूच बराबर. ओके, तर सांबाळून घालता. आतां न्ही साफ कोत्ता आसतना म्हाका एक तोपलोलो म्हणून सुसेगाद घालता. दोंगे दोंगे म्हणटाय न्ही तेका. तर आतां घालता आनी एका दिता बरो मिक्स. आज बरी जातली माझी क्रॅब करी.
से एकानी मातशें हालोंक मातशें ये देखून हांवें व्हडलें हें घेयलां कितें तें आय डोंट स्टीफन सांगतलो चड व्हडलें आहा म्हणून हांवें ताका सांगलें ना म्हाका खबर आहा न्ही व्हडलेंच बरें म्हणून से आतां एका बरें हालयलें न्ही आतां दोत्ता आनी मीठ बीठ चॅक करतलें मातशें रावन ओके आतां मातशें बरें बॉयल जावंक दी म्हणटा आनी स्टीफन पात्रांव न्ही हिंगा कितें घालतालो जाणा ये विनेगर ओके ना तुमकां लागीं सोरो घालता कितें म्हणून एक बॉटल भरली अशें पावच्यान आसलेलें ताका आतां तेणें बॉटलान ट्रान्सफर केला से म्हाजी कोडी खंय पावला ती बरी शिजूंक लागला आनी हे क्रॅब्स हुई न्ही सगळे बरें तेजे बरोबर शिजूंक लागले ओके आनी हांवें तेन्ना टोमॅटोज घायलेले से तेलान तेन्ना आनी एक वस्त हांवें घालूंक जाय आसलेली कितें जाणा से हे करी लिव्स हे मातशें सुकलाय न्ही म्हणून मातशें डिफरंट दिसता ओके तर हे आनी टोमॅटोज म्हाका बरोबर घालूंक जाय आसलेले पूण हांव विसरलें तर आतां घालता वयल्यान कांय नजो ताजो फ्लेवर न्ही बरो येता क्रॅब करीन तर आनी फ्रेश आसल्यार न्ही तर आनी बरें पूण म्हाजे कडेन आज फ्रेश नासलेले आतां स्टीफन हाडटलो आतां काबार जालें न्ही घरान आतां तो पोतून हाडटलो न्यू पॅकेट करी लिव्सांचे आतां पोतून एका दोत्ता शिजूंक मी येय म्हणलें आमची आज क्रॅब करी खावंक आनी आतां जेवपाचें थोड्या टायमान आनी आज न्ही वेदर खूब बरो आहा से बरें वत आहा सकाळीं सान पूण आमी न्ही खंय वयची नाय कित्याक जाणा फाल्यां वचूंकूच जाय न्ही सकाळीं मिसाक वचूंक जाय आनी मागीर मिसाचे उपरांत हांवें तुमकां सांगलां न्ही थिंगा पाकान फेर लागलेले आसतले तर थिंगा वयतली म्हणून जाल्यार तर देखून फाल्यां भोंवतली ओके आनी आज मातशें घरानूच बसया म्हणलें मातशें क्रॅब करी खावन बीन मातशें रिलॅक्स करुया म्हणलें से फ्रेंड्स म्हाजे न्ही क्रॅब करी आतां जावंक येयली फायनली आनी हितून न्ही हांवें मीठ बिणी सगळें चॅक केलें आनी जाय तितलें घायलें बरी जाला ती आनी क्रॅब बिणी बरें शिजलाय तर आतां एक 2 मिनीट दवरता आनी मागीर बंद करता आनी कोणें इन्सल्लां आमचे स्टिलाचे कुकवेर आहाचे ते सेट हा गाय म्हणून आनी ब्रँडूय इन्सल्ला न्ही तर हांव सांगूंक सोदता हे सगळे न्ही हे सगळे स्टिलीचे हे कुकवेर आहाचे ते सगळे आयक्याचे आहा आमचे आनी हे पयलीं हे हांवें 3 हाडलेले हे आनी तें आनी मागीर म्हाका दिसता हांवें ती व्हडली हांडी एक हाडली कित्याक व्हडली हांडी आसूंक ना घरान तर ती एक हाडली आनी असले न्ही असले आनी एक पॅन हाडला हांवें आनी 1-2 म्हाका दिसता वय तर तशें हे सगळे आमचे आयक्याचे कुकवेर आतां से तितून हा क्रॅब करी हितून हा रायस आनी तितून हा आनी खंयची कोडी पयलींची ओके तर आनी हितून जाणा गायज कितें हा हांवें काल शिरा केलोलो से तो थोडोसो उरला आतां ते आतां सांजेर खावपाचें पोतून आनी स्टीफन कितें कितें करीत हा सकाळीं सान कुडूम करून आनी हांव हें सांगता कितें सांगता हाका बोंगो सांगता हाका हांव स्टीफनाचो बोंगो न्ही रे खंयची कंपनीचो हो Oh, हेजो न्हू बँग एंड ऑल्सन खंयचो बँग एंड ऑल्सन तो आतां सकाळ बसून कितें करूंक लागला मॅकॅनिकपणाक आनी हे वायर्स हे गायज हे न्ही थिंगा आसल्यान अशें हे हँग जाता न्ही हेका आमी बेगीनूच कितें करतली सॉर्ट आउट चिंतून दवरला हांवें मायंडान पूण टायम येवंक ना अजून टायम येयल्यार सगळें जाता न्ही तशें तें तर आतां ताका करूंक दी म्हणटा स्टीफनाक कितें करता तो आनी हांव तुमकां दाखयता दार उक्तें आहा भायले से आतां वत मातशें गेलें मातशें अशें क्लाउडी अशें जाला पूण वेदर आहा बरो से ब्लू स्काय दिसता न्ही म्हणल्यार वेदर बरो आहा आतां मातशें बसला सुसेगात सकाळीं सान न्ही काम करून आतां टायर्ड जाला हांव सकाळीं क्लिनींग केलें आनी आतां मातशें कुकींग बिनींग केलें न्ही आतां मातशें रिलॅक्स करुया म्हणलें अजीब दास्तां है ये कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें हैं कौन सी न वो समझ सके न हम किसी का प्यार लेके तुम नया जहां बसाओगे किसी का प्यार लेके तुम नया जहां बसाओगे ये शाम जब भी आएगी तुम हमको याद आओगे अजीब दास्तां है ये कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें हैं कौन सी न वो समझ सके न हम आज नी गाइस क्रॅब करी
बरी जालेली. क्रॅबाक न्ही बरो टेस्ट आसलेलो आनी बरे अशें भरलेलेय आसलेले ते. चड केला न्ही तर फाल्यां तर उरतलीच थोडीशी आनी फाल्यां न्ही आनी टेस्ट येतलो ते कोडीक. अशेंच जाता क्रॅब करी आनी दुसरी खंयची ती मासाची कोडी न्ही दुसरे दीस न्ही आनी चड टेस्ट येता कोडीक जाणा. आनी 5 क्रॅब आसलेले तो क्रॅब तो काबार जावपाचे हाय सगळे. आनी जेवन बीन न्ही हांव मातशें नॅप घेवन उठलें कित्याक म्हाजी तकली न्ही जोड जालेली. केन्ना केन्ना अशें जाता म्हाजे बरोबर अशें सडनली न्ही आनी चड कोण हांवें चेयला न्ही सॅटर्डेच्या दिसाकूच म्हाजी तकली चड जोड जाता कोण जाणा. ते खबर आसता तकलीकूय घरान हा म्हणून देखून. आतां हांवें सॉंग सांगलाचे ते रिक्वेस्टेड सॉंग कोणे म्हाका न्ही कॉमेंटान सांगलेले हे सॉंग म्हणून तर तेका लागून हांवें हे सॉंग म्हणला. ओके. आनी अशें तो म्हाजे जायते हे फेवरेट सॉंग्स हाय गायज. पूण तुमी जर म्हाका अशें सांगल्यार न्ही खंयचे अशें सॉंग सांग म्हणून तर म्हाका आनी बरें म्हाका अशें चिंतूंक पडची ना न्ही की आज खंयचे सॉंग सांगू आनी फाल्यां खंयचे म्हणून. तर अशें म्हाका कॉमेंटान सांगल्यार न्ही तर हांव तें म्हणटलें. ओके. आनी हे आतां जाली सान आनी से भायर न्ही हा उजवाड पूण मातसो आतां काडूंक जातलो थोड्या टायमान अशें दिसता म्हाका. तर हांव न्ही आजचो म्हाजो व्हिडियो हिंगा सेंड करता आनी किचनान कोण कोण करूंक लागला म्हाका दिसता टिशा कितें तरी खावंक लागला आसतलें भूक लागला आसतलें तेका आतां. टिशा पली पल हा. ओके. आनी हे कितें म्हणटालें हांव आजचो म्हाजो व्हिडियो न्ही हिंगा सेंड करता आनी तुमकां जर आजचो म्हाजो धाकटो असो व्हिडियो न्ही लायक जाला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. ओके. आनी पोतून मेळया एक न्यू व्हिडियोन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील दे टेक केअर अँड बाय.